सर धन्य देवताराचो एक एक्सपिरियन्स सांगा तुमच्या बसीन तेन्ना कशें कितें आसलें? कित्याक म्हाका नाटक पळोवन इतली फील येताली की उठनाका जातालें. बसनूच रावल्लो इवन. लोक कित्याक आपलें काम आमच्या वाड्यार सुद्दां थोडीं लोकां आपलीं कामां सोडून येवन बसलेले थंयसर. कितें हं. चल्लां काय आख्खे लायटीच लायटी काडलेले. काडले लायटीतल्यान तो लायटी काडलेले कितें येता वेगळेच येता कोण फील. धनिया दोतोर सांगचें म्हटल्यार मरे पयलें हांवें तें नाटक फर्स्ट येता ग्रुपाक गेल्लो हांव. कसलें तरी फार्सिकल नाटक घेवन गेलो. नांव घेयना कित्याक तो अन्याय जातलो रायटराचेर. ती ग्रूप मोहल्ले नाका. आमकां दुसरें कितें जाय आनी तेजे 2 दिसा पयलीं हांवें धनिया देंवचारा नाटक वाचलेलें. हांवें म्हणलें हें नाटक आसा हें करुया. आनी तें ग्रुपाक आवडलें आनी ग्रुपाचो म्हाका मेन खासियत दिली की ती मोहल कितें तरी आमकां डिफरंट जाय. डिफरंट कितें तरी जाय. सो हें नाटक वाचलें, कास्टिंग केली आनी देव बरें करून म्हाका तें सगळें कास्टिंग म्हाका जाय तशें मेळ्ळें. तो तीग जाण ते जाणटेले आहा ते जाणटे त्याच एजीचे मेळ्ळे. मेन लेडीज एक्टर आहा ती त्याच लयेची म्हाका मेळ्ळी. ती नाजूकता ती हें आसा पळय पळयना फुडें भूल घालता पळय त्याच हेजेर मेळ्ळें म्हाका. बरो देंवचार आहा पळय तुजो जबरदस्त आवाजाचो भुरको मेळ्ळो म्हाका अजय जाधव म्हणून. मागीर लीड रोल करतालो वैभव. तो त्या फ्लेक्सिबिलिटीचो मेळ्ळो. म्हणजे तो असो आसलो की तो हें ना बायलेक सांबाळपीचो त्या ताकदीचो ना. असो कितें केलें आनी तें एक देवाचीच हें म्हणपाचें म्हाका की ती म्हाका हें मेळ्ळें कास्टिंग करपाक बरें जेन्ना कास्टिंग तुजें बरें जाता तेन्ना 50% तुजें काम जायत वयता. आनी हें नाटक हांवें चिंतूं नासलें की इतल्या लेवल पर्यंत पावतलें. म्हणजे इतलें मायलेज मेळटली कित्याक ग्रुपू न्यू आसा. डायरेक्टर तितलो वेल नोन ना कित्याक हांव तर आजून म्हणटा म्हाका इतलो हें मेळोना. पूण म्हाजें काम ट्रॅव्हल जाता लोकां पर्यंत पावत आसा. त्या नाटकान अश्यो खुबश्यो इन्सिडंट जावपाक लागल्यो म्हणजे आमकां दिसपाक लागलें एक म्हापसा आमी शो करपाक गेल्ले आनी आमकां देंवचाराक जाली एक विडी. आनी ती विडी देंवचार रेडी जाला तेका आमी दुसरे कडेन खंय तरी हें करताले मेकअप करताले थंयसर आनी तो विडी सोदता विडी ना तेज्या बॉल्सान. कितें करतलो आनी हांव म्हणटा देवा पाव. म्हापसा हांगा बोडगेश्वराच्या आयल्यान खंय तरी म्हापसान मार्केटान. देवा पाव म्हटलें आनी एक मनीस येयलो. ताणें कितें जाय? तेणें म्हणलें आपल्याक जाय तें तुका मेळचें ना हांव नाटकान काम तूं कितें जाय तें सांग न्हू. आपल्याक म्हणलें विडी जाय. विडी जाय मरे मोल आपल्या कडेन एकूच विडी उरल्या. ती विडी काडली आनी तेका दिली. हो एक इन्सिडंट जालो म्हणजे तूं सांगतना तुका आयकता सुद्दां आमकां हें जावपाक लागलें. म्हापसा आमचो म्हापसा न्हू सांखळे शो आसलो धनिया देंवचाराचो. आनी थंय देंवचार मामा म्हणल्यार हांव ताका अजुनूय देंवचार मामूच म्हणटा रिस्पेक्टान त्या कॅरेक्टराक. तो कितें बिल्ड अप केलो हांवें म्हाका तो अजून तेका नांव हांव केन्ना घेना. तो भुरगो म्हाका मेळ्ळो की म्हाका तो तेजोच तो रूप काय दिसता. सो इतलें आमी त्या हितून मुरलेले आसा आनी तो कॅरेक्टर त्या हितून मुरलेलो आसा. जालें अशें की कांबळ ना आनी तो वयलो भाई कितें जाय तुमकां सांगा आपल्याक आपलें घर लागींच. म्हणलें आपल्याक कांबळ जाय तुजे कडेन आसतली. कांबळ आपल्या मोहला हांगा बाळू मामागेर गेल्लो मरे आपूण मोहल फाटल्या दिसांनी आपणें एक कांबळ बेस्ट पैकी हाडलें ती दिता तुका. ती हाडून दिली. म्हणजे अशे एक एक इन्सिडंट जातले. एक वेऱ्या बेतीन नाटक केल्लें आमी. तेन्ना तो एक आर्टिस्ट येयलो. आर्टिस्ट न्हू आमच्या आर्टिस्टा कडेन येयलो फाटल्यान. म्हणलो आपल्या मोहलाक गोरे मोहलाक चप्पल हाडना. आनी देंवचार म्हणटकूच तो मरे चप्पलांचो आवाज जाय रे करा करा करून. आतां मोल उपकार कर मोले चप्पल घाल आनी तूं रोल कर. तेणें घरा कडेन वचोन तें चप्पल हाडलें तें दिलें. म्हणजे एक एक हें कशें म्हणजे तो आमकां पयलीं पयलीं भंय दिसताली आमी देंवचाराचें नाटक करता कितें तरी आसतना आनी हांव सदांच तांकां सांगतालों कांयच जायना कित्याक डायरेक्टराक एक्टरांक एक मोरल दिवचें पडटा आनी सपोर्ट दिवचो पडटा बाबा तें जावप कित्याक म्हाका खबर आहा नाटक ट्रॅव्हल तर जाय जाल्यार बरे पर्यंत ट्रॅव्हल जातलें लोकां पर्यंत पावतलें. आनी तें बरे पर्यंत पावलें आनी आमकां एकूच दीस आमकां कसलो त्रास जालो ना. एक दीस त्रास जालो आमी रातचे 12 1 2 3 पावताले. कांयच प्रॉब्लेम जालें ना. म्हणून तुमी चिंतलेलें जायना नाटक इतलें पळयतले आनी इतलें चलतलें म्हणून. ना ना चिंतून नासलें पूण टिमीन मेहनत घेतली. नाटकां आमी करिना फुडें आतां तुमचे कडेन पावले थंयसून आमकां लोकांनी पयलें आनीक शो. नाटक लोकांनी कशें जालें आमी कांयच फोर्स करुना. आमी खंयचोच भुरगो स्टेटस घालना तेन्ना चुकोवन घालताले. हांव सुद्दां चुकोवन घालतालों. आमकां कोणें नाटक पळयलां वाड्यान ते दुसऱ्या वाड्यासून आमकां फोन करून तें नाटक मागयलां.